Like, subscribe, and get notified. In a thoughtful initiative to promote environmental consciousness, local Punch Fraser da Costa, along with the youth of Molcorne, distributed saplings to the public after Sunday Mass. This annual initiative aims to encourage individuals to take active steps toward protecting and preserving the environment by planting and nurturing trees. आमचे हिंगा क्लायमेट चेंज जाता आणि क्लायमेट चेंज जावन आमकां तो फॅन पासून ना जाल्यार गरमी खूब जाता आणि त्या खातीर हांवें एक बारीकसो एक इनिशिएटीव केला म्हणजे ते भशेन की आमकां सावळी मेळपा जाय, ऑक्सिजन मेळपा जाय आणि ते भशेन आमकां फळां मेळपा जाय आणि सॉयल इरोजन जें जाता तें मातशें आडोवपा जाय आणि जो आमचो क्लायमेट जाता चेंज इन लायक पॉझिटिव्ह वे आमकां तो करपा जाय. तशें लागून इनिशिएटीव हांवें तो म्हणल्यार गेल्लो आहा आनी लास्ट इयर गेल्लो आणि ह्याच्या वर्सा गेल्लो आसा. लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आहा? लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आहा. जाय तो हिंगा लोक केलो आणि आमगे एक मिस करपा जाय कितें जाता की सगलो लोक एक बरो जाता आणि त्याच प्रमाणे एक एडवांटेज मेळटा की सगलो लोक उमेदीन घेवन गेल्ले आहा. सो तशें लागून हे बरो रिस्पॉन्स हिंगा मेळ्ळो. आणि पोरू दिल्ले तेजे ओन लोकांनी खंय तरी बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा? हय, बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. लोकांनी आतां झाडां मातशें व्हडलीं जाल्यो आहाय आणि मातशें ते हावचे म्हळ्यार 2-3 वर्सां वता. बरें कुयद्या समज तो गेलो बरें सार बेर पडलें जाल्यार तांचो बरें हावस्टिंग मेळटा. हांवें 3 झाडां रोयिल्लीं आमची लिंब्या झाडां. म्हाका ती लिंबी मातसून मेळ्ळे हांवें हावस्टिंग केलां. ज्यूस बरो येता. फुडें अशेंच करतले तुमी झाड वाटप? फुडें समज लोकांच्या हेच पासून समज सपोर्ट आमचो रिस्पॉन्स आसा जाल्यार हेची पासून म्हाका करपा पडटलें आनी करतलो बी. पोलीस वाटेर आमकां एकदम बरो दिसता आनी आमगे फ्रेजर आमकां वर्सां आनी ती झाड दिता. मागीर ती आमी व्हरून रोयताय जावं आमगे घरा भोंवतणी जावं आमगे शेतां रोयल म्हणटरी आमकां जाय ते अशें करून वाडटरी बरें दिसता. आतां व्हरता तुमी चूज करून व्हरता झाडां काय तुमकां काडून दिता? ना, आमकां जाय ती आमी चूज करून व्हरताय. जावं आमगे ते आवळ्याची जावं अशें करून पेरीची जावं ही वखदांची आहाय न्हू ती बी आमी व्हरताय. तुमकां दिसता की आतां तुमच्या हांगा जाता तशें दुसऱ्या पंचांनी करपा जाय अशें दिसता तुमकां? हय, करपा जाय. केल्यार बरें न्हू सोंपेपण हें आमकां हें झाड न्हू आमी आमगे घरा कोन्नाय पूण आमी अशें करून रोयली म्हणटरी आमकां जाय तें अशें करून वखदां शिरपटाय ही जावं कोडलिंबू आमी लोकांगेर सोदूं वचूंक पडटा पूण आमी रोयली जाल्यार ती आमकां एकदम बऱ्या पडटाय. सो हें वर्सान वचपा जाय? हय, वर्सान जावपा जाय जाल्यार सगळ्या झाडांय मेळटलीं आनी बरें आमकांय बरी खुशालकाय येतली.